गावडेचा तवडकरांचा वाद खूप ऐकत आता आता आम्ही वाढवू ना विषय तेच तूच वाडयतो मरे परत तेच विचारता आनी तूच तेच ना, ना, वाडयता तो जालो तांचो वाद बी सोंपलो तुम्ही त्यांच्याकडे उलयले दोगांय कडेन जालो विषय तेच सोंपलो म्हणटा द एंड बिकॉज तो म्हणटालो ह्या की दिसा कशें आसा एक प्रकारचे पोरकटपणा आनी तुगेलें केस्तांवां वांटून आनी नांव पिड्यार करपाचें एक चल्लां कालच कोणें एक व्हिडियो परत शेअर केलो तातूंत भितर अध्यक्ष म्हणून हांव गुंडांक सपोर्ट करता किंवा कोण तरी एकलो सुरेश नायक म्हणून आसा तो म्हगेलो सोयरो बीन म्हणून हें जाता व्हिडियो व्हायरल जाता ते सगळे मनशांक विचारता मातशें सोदून काडात तो म्हजो खंयच्यानचो सोयरो जाता तो म्हाका तरी सांगात खंयचो तो मामालो आत्यालो काकालो खंयचो आसा तो तरी म्हाका मातशें सांगात नांव पिड्ड्यार करपाक लागून आनी कांयच मेळना म्हणून हें वाडदिवसाक अनेक लोक आयले ते लोक घरा कडेन आयले कोणें केक बरयलो म्हाकाय खबर ना त्या बोवळ्यान भितर कोणाचे कॅरेक्टर आनी विचारना हांव पयलींच हांवें सांगलां म्हजे व्हिडियोंतल्यान हांवें क्लियर करून आतां हो दुसरो आनी सगळे प्रश्नाचेर आमी जेन्ना पळय उलयना न्ही म्हणजे उत्तरय जर दिलें ना जाल्यार अर्दे लोकांक समजता वो वगी रावलो म्हळ्यार हें खरें आसतलें म्हणून आयज तो व्हिडियो व्हायरल करपाचें फाटलें कारण कितें तेंय म्हाका खबर ना म्हणटकीर त्या हातूंत भितर ह्या सगळ्या खंयच्या रामा काणकोणकराचे खंयचे एटॅकाचे प्रकरणां आसतलें मागीर तातूंत भितर खंयचे तरी कोण पयर धरला तो ताजे बरोबरचो फोटो आसा तो कार्दोजो ताजे बरोबर तो सुरेश नायक आसा कितें तरी म्हणटा बुकी कितें तरी आतां हें सुद्दां म्हाका खबर ना आतां दामू नायक केन्नाच्यान गुंडा बिंडा हें सगळें और असले घेवन भोंवपाक लागलो तर आतां म्हाकाच प्रश्नचिन्ह पडला आनी तो म्हजो सोयरो खंयच्यान सोयरो तोच म्हाका खबर ना म्हणजे नायक नांव आशिल्लें आडनांवान आशिल्लो तो सोयरो ताजे जाल्यार तो म्हजो रिलेटीव म्हणून घालप आनी परत बरोबर न्ही हें चुकीचें पण लोकांक कळपाक जाय म्हणून तुम्ही लास्ट टाइम तुम्ही सगळ्या आमदारांक समज दिल्ली न्हू समज दिता आसतना आतां परत तुमचे पोरकटपणा कितें परत उलोवपाक लागले तुमी ह्या फावटी तांकां परत समज दितले एक आसा की केन्ना केन्नाय लोकशाही पत्रकार जेन्ना प्रश्न विचारता तेन्ना तात्काळ करून ते उत्तर वता आनी केन्ना केन्नाय स्लीप ऑफ टंगी जाता जबाबदारीन वागप आनी जबाबदारीन स्टेटमेंट करप हें तितलेंच गरजेचें आसा आनी मागीर तो चुकीचो स्टेटमेंटा लागून उलटो दुसरो आसा तो मागीर परत कावंटर आनी स्टेटमेंट काडटा तो कावंटर काडटकीर ते कावंटर करता आनी अशें जाता की जणू काय हे सगळे दोगूय दुश्मन हे दोगूय गोंया खातीर वावुरता गोंय लोकां खातीर वावुरतात आनी त्या खातीर एका पार्टीन आशिल्ले हातूंत भितर तूं जालें ताजो येदो व्हडलो हें आसा तशें कांयच ना पण सर सदांच भांडणां ह्या दोगांचीच कित्याक आसता तुमच्याच पार्टीन तवडकर आनी गावडेचीच कित्याक भांडणां आसता बाकी कोण ना लास्ट टायम पण हे दोगांचोच इशू आशिल्लो न्ही मोग आसा थंय राग आसता मोग आसता थंय राग आसता काय चडच राग आसा ह्यो ओके दुसरो पावलो होम मिनिस्टर येता न्हू हय ताजें पूर्ण हें येवना कितें तें शेड्यूल येवना शेड्यूल येतकीर मागीर आमी पत्रकार परिशद घेवन पत्रकारा कडेन सांगताले डिटेलीन थँक्यू सर